आज जर गोयच्या शिक्षण क्षेत्रा जर पळयता की आमचे गोयचें गोयच्या शिक्षण डिपार्टमेंटाचे डायरेक्टर जे आसा वो डायरेक्टराचो जो कारभार जो आसा आज जर पळयलो जाल्यार आज अशें दिसता की शिक्षण क्षेत्रांत एक मोठो जो एक गोंधळ असो जाल्लो आसा. आनीक शिक्षण क्षेत्रांत जे हेडमास्टर जावं टिचर जावं हांकां एक भयभिताचें एक वातावरण एक निर्माण जाल्लें आसा. सांगपाचो उद्देश असो की आज पर्यंत जे डायरेक्टर जाले जे प्रमोट जावन गेले जे गोंयच्या शिक्षणाचे पद्दती गोंयचे जी शिक्षणाची जे दर्जो हेजे बद्दल तांकां सगळें माहिती आशिल्ली आज पर्यंत आमकां डायरेक्टर लाभले. आनी जेन्ना एक भायल्यान जेन्ना एक डायरेक्टर येता IAS आनी तेजे नियुक्ती म्हूण डायरेक्टर जाता तेन्ना गोंयची ताका तितली माहिती आसता अशी ना. ताका शिकपाक थोडो टायमय लागू शकता कारण गोंयांत कितें शिक्षणाचें कितें पळय हें आसा परिस्थिती आसा ती ताका तितली खबर आसना. दुसरें आख्खे गोंयांत जे एडेड स्कूल आसात तांकां मॅनेजमेंट म्हणटो जो पळय ग्रँट आसा तो अजुनूय तांकां मेळूंक ना. आनी अशें आसतना अशे खुबशे अशे जे प्रश्न आसात की हो ही डायरेक्टर आसा हे प्रश्न ती सॉल्व करूंक शकना. तेन्ना आमची मागणी आसा सरकारा कडेन मागणी आसा की आमी सरकारा मागणी आसा की ही डायरेक्टर आसा हे डायरेक्टर ह्या डिपार्टमेंटान तेजी ते काडून उडोवचें अशी आमची मागणी आसा. आमी ही मागणी आयज आमी मागता जर डाय आनी ही मागणी जी आसा आमी एज्युकेशन सॅक्रेटरी कडेन वयतले. समज थंय समज तेजें कांय जालें ना जाल्यार चीफ सॅक्रेटरी कडेन वयतले. थंय समज जर कांय जालें ना जाल्यार आमी मुख्यमंत्र्या कडेन वयतले. थंय जर केल्यार आमी गव्हर्नराक फुडें हो आमी विशय पावयतले. आमची मागणी आसा सारकी की काँग्रेस पक्षाची मागणी आसा की ह्या डायरेक्टराक ते हितूंतल्यान काडून उडोवचे ही आमची मागणी आसा. आनी हांव मुख्यमंत्र्याक सांगूंक सोदतां की जे अशें आमकां दिसता की जे जितल्याक पळय शोभस नोटीस जे काडल्या ते सगळे अशे काँग्रेस कार्यकर्ते अशे काँग्रेस पक्षाचे अशे निगडत आसात. तेन्ना ही डायरेक्टराची नियुक्ती जाली तेन्ना डायरेक्टरान 17 डिसेंबराक सांजची एक आख्खे गोंयभर जे जितली स्कुलां आसात तांकां सगळ्यांक एक ईमेल धाडली की 18 तारखेर सांजची तुमची एक मिटींग आसा म्हणून. जेन्ना ही ईमेल जेन्ना धाडली तेन्ना थोड्यांक ती मेळ्ळी थोड्यांक मेळ्ळ ना नाल्यार आनी कित्याक अशे प्रॉब्लमाक लागून थोडे तांकां ते मिटींगेक पावूंक शकूंक ना. तेन्ना डायरेक्टरान तांकां शोभस काडली की तुमी त्या मिटींगेक कितें येवं नाका म्हणून. खरें म्हणल्यार ती मिटींग ती शोभस काडपाची खरें म्हणल्यार अधिकार डायरेक्टराक खरें म्हणल्यार ना पूण त्या डायरेक्टरान ती शोभस काडली. आनी थोड्यांक तेजे आनी 4 म्हयन्यांनी परतून तेणी वॉर्निंग लॅटर काडल्या की तुमी ते रिप्लाय कित्याक दिवं नाका म्हणून. खरें म्हणल्यार डायरेक्टराक हो अधिकार ना. अधिकार कोणा आसा मॅनेजमेंटा आसा कारण तो जो पळय स्टाफ आसा तो मॅनेजमेंटा अंडर येता सरकाराच्या अंडर तो आसा. सरकार तांकां फंड दिता सरकार तांकां फंड दिता सॅलरीच्या माध्यमान मॅनेजमेंटाक आनी मॅनेजमेंट तो मागीर आपल्याच्या माध्यमान मागीर तो सॅलरी म्हणून ते स्टाफाक दिता टिचर जावं हेडमास्टर तांकां दिता. तांकां अधिकार ना हो बेकायदेशीर.